सो आतां न्हू आमी लंच केलो आनी आमी खूंय येयलाय हिंगा वेर इट इज एवेन्यू पार्क क्रॅनफर्ड न्हू क्रॅनफर्ड हॉन्सलो. सो आतां हिंगा न्हू मिटींग दवरलेली आहा सेंट फ्रांसीस झेवियर वयल्यान लायक तुमी जाणाय वयल्यान सांगपा नाका तुमकां. सो आतां हिंग मिटींग आहा सो आमी सगळे येयलाय पार्कान मिटींगेक. ओके सो दाखयता तुमकां हांव. सो एक गोंय बोवाड जाता हिंगाय तशी आमी ओगी रावपा जाय न्हू हिंगाय आमी बोवाड कोत्तली. येस रायट हिंगाय बोवाड कोत्तली. एलिसन आनी रेगन थिंग फाटल्यान आहाय. सो हांव दाखयता तुमकां दाखोवपा मेवता जाल्यार हांव नको. ओके चल मागीर मेवया. गोंयचो मोग आसा देखून आमी हांगासर एकवल्या. चड करून गोंयच्या सायबाचो आमकां मोग. गोंयचो सायब आमचो राखणदार. ताका आमी आतांच न्हय कितले शेकडे जाले आमचे पुर्वजां पासून मरोन गेली. ताका तिवूय मानून आयल्यात आनी आमी तांकां मानीत आयल्यात. आनी ल्हान भुरग्यांकूय आयज पासून आवय बापूय शिकयतात गोंयचो सायब हो आमचो राखणदार म्हणून. तुमकां पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगलीं हांगासर वेग्यांतल्या वेगळी आयली म्हणून एकाच उरल्या आनी थोडोच वेळ आमी रावतली आनी आमची आनी गोंयकारां आयली म्हणटच आमी ही आमची जागा सुरू करतले. देव बरें करूं. माया मोगाचो येवकार तुमकां.
आणि देव बरें करूं तुम्ही तुमचो वेळ पिड्यार करून एका चुल्याक तुम्ही हांगासर आयली म्हणून. इश्टानो, आम्ही ल्हान आसतना आम्ही आयकलां आमचे प्रोफेसर टिचर्स आसतात तांणी भुरग्यांक बरी देख शिकोवची म्हणून. पूण आयज हो प्रोफेसर हाका डिग्री कोणे दिलेली ती म्हाका खबर ना. तो खरेंच प्रोफेसर ओ ताणें फकत आपल्याक ते प्रोफेसर म्हणून घेतला डेजिग्नेशन तेवूय खबर ना. आनीक एक आसा आमच्या गोंयकारांमध्ये, आमची क्रिस्ती धर्मामध्ये आमकां एक शिकवण आसा, कितलेय वायट करीत जाल्यार बक्षिचो 7 न्हय पण 70 फावटी 7. पण ह्या मनशाक बक्षणे ना, कित्याक ताका 70य म्हण बक्षणी दिली जाल्यार तो सुदरचो ना. ताची DNA करची गरज ना, कित्याक ताच्या शिरांनी रगत धांवता ते सुदरपाचे न्हय, हे सगळ्यांक खबर आसा. आनी कांयच ताणें आपलो रंग दाखोवनूय दिला, कित्याक ताणें आमच्या पवित्र जो मनीस जाची जिवंत कूड ओल्ड गोवा इगोजेन आसा ताका ताणें मेल्ले मोडे म्हटलं. अरे बाबा, 500 वयर शेकडे जाले ताका वळखून आमी जाणात. आनी हाणें आमकां शिकोवपाची गरज ना. हो सजमता आपण जाणार म्हणून, पूण हाकाच खबर ना हो शिकोन ब्रूत म्हणून. जाणार कोणाक म्हणटात, जे आमचे आजे पाजे सगळे जाणटे आसात ते आमकां बरी शिकवण दिताले. हो कोण? हो गोंयचो साहेब. हो कोण? आमचो राखणर, हो आमचो पात्रोण. आयज गोंयच्या दोनूय वाटांनी पळोवंक गेल्यार केरला पासून बुडोवन गेले, पण आमच्या गोंयच्या साहेबान आमकां केन्नाच बुडोवंक दिवंक ना. ताणें आमकां सांबाळले आनी राखले. हे आमी सगळ्योच जाणात. जेन्ना सुनामी जालेली तेन्ना आमचें गोंय एकाच वरान आखेच येता कित्याक आमचो भावार्थ ह्या आमच्या साताचेर. आनी हाचे DNA टेस्ट करचे म्हणटल्या मनशान आमचे सेंटिमेंट्स दुखयल्यात, आमची काळजां दुखयल्यात आमच्या गोंयकारांची. आनी म्हाका दिसता हाची उतरां आमच्या सरकाराक बरीच आयकोंक घेवंक ना म्हणून. म्हाका खरेंच दिसता ताची उतरां सरकाराक बरीच आयकोंक घेवंक ना. कित्याक फादर बॉलमॅक्स जेन्ना हे उतराक लागून ताणी ताका दुसऱ्याच दिसाक रोखडोच आपयलो आनी म्हटलें तुवें एपोलोजायज करचें पडटलें. ताची उतरां ताका सारकी आयकली आमच्या सरकाराक. कोण? हाणें सोशल मिडियाचेर येवन आख्याच गोंयकाराची काळजां दुखयल्यात. ती उतरां ताका आयकोंक घेवंक ना. कित्याक ते तुमी सोगोड जाणात. हो कोणाचो मनीस जो उलयला तो मनीस कोणाचो? सीएमाचो. सारखे उलयल्यात तुमी. आता हे आमकां सगळ्या गोंयकारांक पळोवंक बरें. अरे बाबा, 50 लोक एकठांय जालोलो म्हणून आमच्या फादर बॉलमॅक्साक तुमी काडून जेलीन उडयलो आनी अपॉलॉजी मागली. आता हजारांनी लोक गोंयकार सोडून आपलो धोन मनीसपण घेऊन हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव म्हणून आसतना सगळेच रस्त्यार आयले. ते तुमकां दिसोंक ना? दोळे फुटल्यात तांचे. सारखे उलयात तुमी. कित्याक जेन्ना एक वड आसता थंयसर एकूच किडो पुरो आनी तो किडो कोणतो तुमी पळयला? इश्टानो, आयज आमची काळजां दुखल्यात म्हणून आमी गोंयकार म्हणून भेदभाव धरी नासतना हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव आमी सोगोट हांगासर एकटोल्यात. वय आमी लंडनच्या शारान युकेच्या देशांत आसात खरी, पूण आमचे काळीज दोड्डोडटा गोंयाक लागून. आमी गोंयचे मूळ आमचे लंडनचे न्हय, पूण आमी गोंयाक लागून आमचे कितेंय दिवंक तयार आसात. आनी तुमी पळयलां ह्या दिसांनी सोशल मिडियाचेर गोंयचो लोक आमचो सगळी गोंयची भावां भयणां रस्त्यार येवन रडटात. जैन आसतना आपल्या भुरग्यांक घरा लागीं दवरून ओती भुरग्यांक घेवनूय आयल्यात आनी रस्त्यार एकूच मागतात, वी वॉन्ट जस्टीस. वी वॉन्ट जस्टीस फॉर वॉट? फॉर कॉलिंग अ सेंट as he is not गोंयचो साहेब. For calling out to people to do DNA test on a saint. ह्या मनशा मातशें बरी खबर ना दिसत म्हाका. ह्या मनशाक आमकां देखून खबर आसतली, आम तेदो जावं न्हय. पूण एक बायलेन तेगे बोटा पासून घास मारलो चोवपाक तो हरे जिवंत काय म्हण. आनी ते कितें जालो ते आमचो गोड गोंयकार जाणाय. पूण हो तेदो खंय आसलो तो खबर ना.
75 वर्सांचो जाणटो बुड्डो तो म्हाका दिसता तेदो जिला रावतालो वो जालोलोय जाल्यार म्हाका खबर ना आमी तर जावंक न्हय आनी असल्या मनशाक शिकवण दिवपाक आमी पडटाय पळय ल्हान भुरग्यांनी आमी युथांनी ताका शिकवण दिवपाक पडटाय दोळ जाणाराक आनी प्रोफेसरांनी वयतो प्रोफेसर न्हू आयज ही जमात हांगासर आपण हाडल्या आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक सपोर्ट दिवंक आमी होकोत उबीत रावली जाल्यार लंडनात तावन पासून आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक चोड आदार जातलो देखूनच आमी सोबत हांगासर पावस शीत थंडी पडन आसतना जशे परी आमच्या गोंयांत गोंयची भाव भयणां वत पावस पडन आसतना तिवूय थंयसर रस्त्यार आयल्या तेच परी आयज आमी हांगासर आयल्यात आमच्या गोंयच्या भाव भयणाक अदीक धीर दिवं आनी खरेंच वाखाणली तुमकां तुमी आयल्यात म्हणून आता पयले सुवातेर हांव मागतालो आसलो बाब बाय पमिला ते मागता पमिला रॉड्रिगीस ह्या विशयाचेर तुवें कितें सांगचें आसा आमच्या गोंयकारांक लंडनच्या युकेच्या आनी आख्ख्या संवसार भरीत गोंयकारांक तेच परी आमच्या गोंयांत आसलेल्या गोंयकारांक आनी सरकाराक आमची कितें मागणी ती मातशें तुवें तुजे फुडें दवरची. Thank you, Bunty, and thank you everyone for coming here in large numbers in spite of the weather. I would like to tell the CM of Goa, this is my request directly to the CM of Goa. Some time back, when we had a function, you had said, Yupachi Goros na. But now I'm telling you directly, the way the sentiments of our Goan people have been hurt, I think Tuka CM of Yupachi Goros aha. It is now high time that the BJP pull up their socks. You cannot take the Goan population, the Goans all over the world for granted. You have encroached our lands. You are selling Goa. You are now after our ancestral properties. But saying something to our dear patron saint, Saint Francis Xavier, is not acceptable. We are gearing up. We have young children, as I explained to you last time, dear CM, when I met you. We are getting them this year for exposition. We are taking our children, we are telling them stories about our patron saint, our Goinsa Sahib. And is this what is happening in Goa? Father Bolmex had the courtesy to issue an apology video the very next day. Where is this person who has said things and you let him go scot-free? Are you telling us that you don't know where he is? Is the police telling us that they don't know where he's hiding? I think it's high time you respect the sentiments of the Goans, or else I think it's time for you to put in a resignation. If you cannot, if you do not respect us, you do not respect our sentiments, then you have no right to lead us as the CM of Goa. We demand an apology, we demand a resignation if in case you cannot make appropriate arrest of the person who has insulted our dear Saint Francis Xavier. That is my request. We demand a resignation from Pramod Sawant if he cannot take appropriate steps. Thank you. देव बरें करूं बाय पमिला आमची काळजांतली भावना आमकां सांगतात खरेंच अशें उलोवंक दिसता कारण जायतोच तेंप आमी ओगी रावली पडून रावली सरकार आमकां कितेंय तरी बरें करतलो म्हणून पूण ना सरकारान सगळें आपलो रोंग जो आसा तो आमकां दाखोवन दिलोलो आसा आनीक एक म्हटल्यार आयज जशें पमिला बायन सांगलां तेवूय हांगासरल्या कावन्सिलान वावुरता आनीक म्हाका दिसता ताणें पयलेच फावट हांवेनूय ताचो पोस्ट पळयला गोंयच्या सायबाची मुर्ती घेवन ती तांच्या पार्लमेंटान गेलेली आनी थंयसर आमचो गोंयचो साहेब कोण तो ताणें आख्ख्या संवसार भरीत लोकांक दाखयलोलो आनीक ह्याच एका गोंयकाराक खबर ना तो खरेंच गोंयकारूय म्हणून म्हाका वीट येता पूण ताका खबर ना गोंयचो साहेब कोण तो
आता जशे परी गोंयान रावून आमच्या तियात्रीस भावांनी जायतोच बोवाड केला. तुम्ही पळयला आसतलो व्हिडिओचेर कॉमेडियन रिचर्डूय जायतोच वावुरला. तेच परी नवे तोरणे तियात्रीसूय जायतेच वावुरल्यात आमच्या गोंयच्या पासून. हांगासर आमचे तियात्रीस जायते आसात जे आमच्या ह्या गोंयकार भाव भयणाक आदार दिवंक सोदतात, सपोर्ट करूंक सोदतात तुमचेच भाशेन. आता मागतलो आसलो बाबिड्डे जुवारीताय मातशे फुडें येवन तुजी राय कितें ती आमच्या गोंयकाराक कामकाराक दवरची. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक तुमकां पयली सुवातेर आयज एका तुका तुमी सगळ्यांक असो आज दिताले म्हणून. आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत कितें चलना तें. हें पयलें फावट न्हय, आख्खे इंडियेक आमच्या क्रिस्तांवाचे इगोर्जे देवाचे मुर्त्यो वाजयन वाजयन जायती पिरापी दितात. पूण हें गोंयान आदी जायनासलें. पयलें फावट गोंयांनी हो मनीस आयज गोंयच्या साहेबाचे ध्येन मागता तो म्हाका दिसना हो तेजे मायक जल्मलो म्हणून सुन्यांक जल्मलो आसतो. एका एक पयसो म्हणूंक जायना. आयज पासून इतले पूर्वज 500 वर्सां इतिहास काडून पळय जाल्यार बुकार मेळटा. ह्या फाटल्या 500 वर्सां आदी एकल्या पासून गोंयकारांक कोणेच DNA उच्च संतांचे मागून ना. पूण आयज हो प्रोफेसर हो कोण कितें म्हणपाचें तें सदमाना हातान बंचिनाथ बाई हांवें सांगलां तुमकां. जशे परी तो झाड पडलो तो खबर ना, जोर तो तेका वेलिंग कराक जोर तो तेका अरेस्ट करूंक जायना. तेणें ताबडतोब रिजायन जावपाचो आनी सोडपाचें. तेका पावना सीएम पद. तेज्यान सीएम जावपाक अधिकार ना तेका. जे भाशेन तो आयज फादर बोलमार्क्साक दुसरे दिसाक ताणें अरेस्ट करपाक वळण काडलो. फादरान आपली चूक मानून गेली. गुन्यांव नाचो फादरचो. फादर सारके चांगले फादरीन, पूण तोय आसा फादर गुन्यांवकार केलो. आनी आयज कोण गेल्लो तूं जायना तुका ताका अरेस्ट करूंक. स्लिपिंग पिल्स दिले तेका. फकत भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना. इतलें सांगूंक जाणा तूं आनी तुका कांय कळना. पळय लोक सारके सांगता गुंडांचो सीएम गोंयकार सीएम ना म्हणून. जर तर तूं गोंयचो सीएम सारको फरक आसता जाल्यार हेच कोण दाखय ताका. आयज सगळो गोंयचो लोक रस्त्यार येयलो आसा. रस्ते बंद जावप हें सारकें न्हय. कितल्या लोकांक घडचून जातात. पण मनीस तो टायमार हॉस्पिटलाक पावना. कोण बायल प्रेग्नेंट आहा घोडो जाला ते हॉस्पिटलाक पावपाची. हे रस्ते बंद केल्यार कशें वयतले हें तुका दिश्टी पडना. तेका लागून हांव मागता सगळे आमच्या गोंयकारांक थंय असल्या सीएमाक केन्नाच सपोर्ट करचो न्हय. जर तो सीएम सारको जाल्यार आनी तुका गोंय चलोवंक जाय जाल्यार ताबडतोब तेका अरेस्ट कर वेलिंगकार. हें आमच्या मागणी. देव बरें करूं. इश्तानो आता म्हाका खबर ना आमच्या गोंयच्या साहेबाचे फेस्त लागीं पावला म्हणून ताणें हो बोबार केला. वो आमची मायंड डायवर्ट करूं. इश्तानो म्हाका खरेंच खबर ना आमच्या गोंयच्या साहेबाचे फेस्त लागीं पावला म्हणून ताणें हें केलां काय आमचे मायंड डायवर्ट करूं. कित्याक तुमी जाणात आतांच खालीच आमचे गोंयकार झगडटाले त्या भुतानीच्या लँड ग्रॅबिंगाक लागून. आता अकस्मात अशें जाता की कोण एकटो येता आनी तो इतली वर्सां जाली पयलो तो आयलो गोंय आमच्या सांकवाळेच्या इगोर्जेर थंयसर येवन तो उलयलो. तेन्नाय ताका आमी बक्षिलो. ताच्या पयलोय तो उलयलो आनी आतां तो गोंयच्या साहेबाचेर येयलो. कितले फावटी म्हणून आमी गोंयकार हे सोंसतेन. आनी आतां हे आमच्या गोंयच्या सरकाराक दिसोंकूय ना. बाबा कांयच दिसना तुमकां. सामकेच कुट्टे जाल्यात तुमी. अरे म्हणून नाका हो क्रिस्तांव झगडटात म्हणून हिंदू आसात आमच्या सांगातात, मुस्लीम आसात आमच्या सांगातात. आता हांव एक सदां चिंतालो तेवूय तुमकां सांगता. आमच्या ओल्ड गोवाचे फेस्त जाता तेन्ना
व्हडले व्हडले फोटो येताय आणि मुखायल मुखार कोण बसून असते कित्याक बसोवपाक जाय बसोवपाक कितें जाय कितें काय म्हणून आयज आमच्या गोंयकारांनी दाखयला फेस्ताकूच सूट बूट घालून मुखार बसून असताय आनी आमचे जाणटे नाही मुखार बसोवपाक गेले जाणटेले कित्याक बसोवपाक जाय अरे सदां दिसती पडटा हे तिका मुखार बसून असताय फेस्ताक हे कात मुखार न्हू हे गेटी भायर बसून दवरपाचें अरे एक काळ जाय तू दुख भोगली जेन्ना हांव बसून चिंतालो बाबा हे मिनिस्टर जे आसाय ते फकत फेस्ता दिसाक मुखार बसून आहाय आनी लोकांक दाखोवपाक आमी गोंयचे मिनिस्टर म्हणून आतां आमगे एक विनवणी आहा फेस्त येतले हो बॉल जाला हो एसो दवरपाक जावं मगे एक विनवणी म्हणल्यार आमगे ओल्ड गोवा त्याची जी कमिटी आहा तांकां एकूच विनवणी फेस्त येतले आनी ह्या फेस्ताक फक्त ह्या वर्सा मुखार बसून सुचतले कित्याक गरज ना ओय सांग बाबा इंगो सांग तेय सारखे ओय पॉइंट घेतले पण यात गेल्या सारखे बाबा हेजेर आमगेल्या सगळ्यांना उलोवपाक जाय पूण एकूच आमगे गोंयकारा मदें आमगे पादिगार आमगेले कार्डिनल जावं कोणू आहाय ते कित्याक उलयनाय आमगेली शिकवण आमकां शिकयता आनी जरी तर ते ह्या वक्तार तशें करून उलयले जाल्यार आमगे धर्म अर्थ ना तेका लागून त्या फाटी आहाय पूण आमी गोंयकार जायन आमी मुखार आहाय आमी आमगेल्याच धर्माची शिकवण दिताल्या मनशाक अशें करून उलयले जाल्यार आमगे धर्म मुखार वचपाना देखून आमी आमगेल्या गोंयचे जे आमकां आमगेले पादिगार विचून काडले हे पाद्री जावपाक फकाण न्हू कोण वयता पाद्री जावपाक आतां पाद्री जावपाक मेळना भुरगे पण आमी जरी तर अशें करून आमगेल्या पाद्रीक उलयले वो कोणाकूय कितें म्हळें आमी आमगे धर्म मुखार असो दिवपा न्हय This is not about religion. This is about humanity. आमगेले रिलीजन आम पाटाय हिंदूले रिलीजन ते पाटाय पण मुस्लिमागे रिलीजन ते पाटाय पण आमी एकवटान तेंगे फुकसांव जाल्यार तेंगे फुकसांव वयताय ते आमगे फुकसांव येताय केन्ना येनासतना रावले सगळे एकवटान रावले जाल्यार आमगे एकू विनवणी गोंयच्या आमगे ओल्ड गोंय गोंयच्या कम्युनिटीता एकू मागता हे मनीस हे पार्टी पोतून मुखार बसून येयले जाल्यार हेंची तोंड आमकां मुखार पेपराचेर दिसती पळोवं नाकाय हे कोण रे हे आमचे भाशेन कॉमन मॅन हेंका फकत आमी मिस्टेक केल्या वोट मान हेंका पावर दिला हातीक ह्या चोरांक हेंका पावर दिला फकत हातीक पावर दिला कितें म्हणू बाबा हे आय वसाय आनी गोंय चलय ते गोंय चलोवपाक बोलते ते गोंय चोताय ती सी चेंज केली तेणी सी चेंज केल्या चलोवपाक जायना तेंकडे चोरूं जाता आनी भरूं जाता आनी आख्खें गोंय इकूं जाता आतां मागता बाय मलिसा मातशें फुडें येवचें आनी तुजी राय आमच्या गोंयकारा समकाराक दवरची हांव मेलिसिया आनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा पयलीं थिंगा हाजीर जाली म्हणून आनी तुमकां खबर आहा हो सुणो आनी हे सगळे आड घालताय हे सुणेक लागून हो आयज उलोवपाक पावलो आमच्या गोंय साहेबाचेर ओके सो आमी सगळीं एकठांय जाला हे लंडनाक आनी तशीच गोंय झूज जाता फकत आमच्या गोंय साहेबाक राखपाक आनी कांयच न्हू सो हांव सीएमा लागीं मागता आमकां जस्टीस जाय आनी कांय सांगना फकत जस्टीस अरेस्ट इज सुणे एका अरेस्ट करपाक जाय आतां 5 दीस जाले खूंय आतां आमकां कोणाक खबर ना सो हय पालिपा हेडटा करेक्ट सो सीएम एका अरेस्ट कर आनी आमकां जस्टीस दी इतलेच आनी कांय न्हू थँक्यू इश्टानो तुमची कितेंय राय आहा जाल्यार तुमी हाट रावनाका म्हाका
सांगाय हांव तुमचे वेले आता जाय जाल्यार कित्याक हे सगळ्या गोंयकारांचो आवाज सगळ्या गोंयकारांचो आवाज तुमचे राय आसली सांगात Justice! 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 Bikari! Belekar Bikari! Justice! Justice! Arrest this man! Arrest! Arrest this man! Arrest Dukur! Arrest this man! This is voice from UK, Goans of UK. Arrest this man, Belekar, as soon as possible. We want, once again, we want Justice! We want Justice! We want Justice! We want Justice! सगळ्यांचे वाटे नाव प्रतिमा जेणे हो इनिशिएटिव्ह घेयलो आयज लोकांक भायर काडपाक म्हाका हिंगासून ताका थँक्स म्हणपा जाय आनी ताका कॉंग्रॅच्युलेट म्हणपा जाय कित्याक शी इज अ विनर टुडे आयज ताका विक्ट्री मेळ्ळी आहा शी इज अ रियल हिरो ऑफ गोवा रेस्ट ऑल पीपल आर इन डोर ऑफ दिस मॅन सीएमाचे दोली नाही सगळे जाण but she is the one Iron Lady. I congratulate her for what she has done for Goa today. She is real voice of Goa. We appreciate you and we are here to support you, to stand by you, all the Goans who are out today for giving the justice to our beloved Saint Francis Xavier. We are for him. We love him. We love him. That's the reason we have gathered today over here. Are so 2014 we कोण येलो लो 2014 येन सांगले हुई कोणे तेगे DNA तो तेगेलो श्रीलंकाचो कोणतरी रिपोर्टर 2014 हुई आलो बाबा तू न्हिदलो 2014 सो आता एक्सपोजिशन आहा मात्या 2 महिन्यांनी एक्सपोजिशन आहा तेन्ना तुका उगडास येयलो की तेगेली DNA चेक करपा जाय म्हणून काय तो पैसो एक्सपोजिशनाक जो पैसो येयला तो भितर घालपा जायो आनी तुमकां खावपा जायो म्हणून आयज तुमी इशू काडला आमचे भाव जे झगडटाय थिंगा भुतानीक लागून आनी दुसरे प्रोजेक्ट आमचे जे दोंगर कापून उडयले त्या दोंगराक लागून तो मनीस झगडटा तांकां लिपोवपाक लागून वो आमी तेंचे वाटेन ओगी रावपाक लागून आयज हो इशू काडला तुमी 4-5 दीस पयलीं मुस्लिमाचो जुलूस बंद करपाक लागून आनी कोणाक कित्याक वाय वी आर ऑल युनायटेड गोंयकार आमी एक आयज म्हाका खूब खुशालकाय भोगता हिंगा म्हणपाक की आमी गोंयकार होडेच एक म्हणून आयज आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर फकत क्रिस्तांव देवना सकल ना हिंदू मुस्लिम आय अप्रिशिएट ऑल द गोवन आयज आमी युनायटेडली एज अ गोवन्स वी हॅव कम आउट काल तुमी लाठी चार्ज करताय लाठी चार्ज कित्याक चोर आहलोले थिंगा उबे they were protesting for something else they were just asking justice आणि तुम्ही ऐकना म्हणून तेणी बंद केले बंद करनालो जाल्यार आयज ते इनिशिएटिव्ह घेवपाचे FIR करपाचे वरां जाली ती बंद करपाकूय जायते फावटी बंद जाला गोंया पयले फावट बंद जाला रस्ते पयले फावट बंद केले ना तुम्ही ऐकनाय 3 days they shouting give justice for us arrest this dog yes arrest करपाक लागून 3 दीस जाली ती बाबडी 20 आनी रात 8-9 स्टार्ट करताली 1-1:30 पासून थिंगा आसताली ती they have done this thing लाठी चार्ज they were there only कित्याक लागून लाठी चार्ज केली तुम्ही it was a need अरेस्ट करपाक तो फोर्स हो थिंगा गायला तो फोर्स ह्या बास्टर्डाक
I'm sorry about that. तू याचा उत्तर दे. या चोराक अरेस्ट करपाक तो फोर्स कित्याक घालू ना तुम्ही? तो फोर्स थिंगा घालचो आसलो, तेका अरेस्ट करून दाखोवचो आसलो की या चोराक आमकां जाय म्हणून अरेस्ट करपाक. We are with Goans. सीएम सांगता आसले at least एक statement. 6th day, I think he has made a statement, right? 6 days. 6th day, yesterday he made a statement. Why he was quiet all this time? Kidak? You frightened him. Yes. This is a scam of CM. Yes, CM is a scam. I mean, see, I just came over here. Maka Zaina Lole. Night and day I was just watching. Though I was here, I'm here. I was physically not there, but I was with that watch all the time, that gathering all the time. Master pasun I 5 minutes Ranu pasun na 18 this. I was on that. Kidak amka dukla. Ani goinkarak sogla dukla. Irrespective of caste, religion. सगळे गोंयकारांक दुखला. जे तेजे भाशण सुणे हाय ते आयज भुगताय तेका प्रोटेक्ट करपाक. तेजे जे सुणे हाय ते अजून भुगताय तेका प्रोटेक्ट करपाक. पूण हांव सांगता जे जेन्युइन गोंयकार जे हाय न्हू ते भुगताय ते सुणे पळयल्यार तुमी मराठी उलयताय ते. मराठी उलयताय ते. मराठी उलयता तो गोंयकार. मराठी उलयता तो गोंयकार. तू जर होरो गोंयकार आसलो जाल्यार तू कोंकणीन उलयता आसलो. कोंकणी आमची मायभास. मराठीन उलयता तो गोंयकार न्हू, तो महाराष्ट्रीयन. महाराष्ट्राक सुमसेला तो. See, we are really hurt. This is our free feeling. We want to give it, send it. Our vibes, we have to send it to Goa, to the CM, to the government, to the legislators who are there in assembly. Amche Goikar, amche Kristav je legislator hai. Je dukor azun pasun bai sorone. Wo dukor, Mavin wodya kastacha dukor. सारखे का दांडिया नाचता तो. ते बायलांक घेणारी बायलांच्या बाराबतीला दांडिया नाचता. तेंगेलो मनीस तो. गोंयकार दुखोला मरे. गोवन्स आर हर्ट मॅन. आयज रस्त्यार येयले गोंयकार तुमकां लागून. आनी तुमी हिंगा दांडिया नाचता तू. इट्स अ शेम फॉर हिम. Shame for him. Shame for him. It's a shame. When Goans are in pain and you're dancing, it's real shame for him. No, this is not a time to laugh. Let's not make a joke. It's time to be serious. We just wanted to send a message that we are there for the Goans. We stand by the Goans. This is a message what we want to send, and that's the reason all these Goans have gathered over here today. एक message आम्ही तुमचे बरोबर आहे. तुमका कसलोय आमचा आधार जाय तुम्ही थिंगासून आमका उलो माराय. We are there. We will support always. We are there with you. We are Goans. Thank you very much for giving. Actually, I was not supposed to be speaking. Yeah, I'm sorry about it. I'm not there on the list. But it was burning over here. So issue to eyes असून मात्र आमच्या तोंडाचेरू. अरे आपका नाका DNA test. आपका कोणाक जाय? DNA test कोणाक जाय? ना. We are already. This is a faith. वेले करायचं जायो. I am happy that he has given me this faith as a Christian. I am proud to say that I am a Christian. I am proud to say that I am blessed. Otherwise, faith he has given us a real faith. Thank you very much. Thank you. बरे करू तुका. खरेंच तुवें लंडनचेच आमच्या गोंयकाराची काळजां सारकी टच करूंक ना, पूण आख्या गोंयकाराची टच केली आनी गोळ गोळ केलो. हो तरी आवाज सीएमाच्या कानार पडल्यार पुरो.
होच तरी आवाज पडल्यार पुरो. आता माता राजेश तुवें मुखार येवचें. देव बरी सांज तुमकां सगळ्या आमच्या वीज गोंयकारांक हांगासर एकठांय जालेल्याक तुमचो मोलादीक वेळ हांगासर दिवन तुमचो मोलादीक वेळ हांगासर आमी सगळे पोटाक लागून आयलेले आहा. आमी आमचे ड्युटी तुमी जाणात कोण रातचे आसता दिसाचे आसता तरी करून आपलो मोलादीक वेळ दिवन तुमकां सगळ्यांक काळ सांगता देव बरें कर म्हणटा. आनी म्हजी 2 उतरां हांव सुरवात करच्या आदी ह्या वेलिंगकाराक एरेस्टूच न्हय ताका नॉन वेलेबल वॉरंट काडचे कित्याक ताणें आमच्या गोंयकारांचे आनी क्रिस्तांवांचे सारके खुर्तन आमकां खोतीवर दवरले आसा. कित्याक तो आमचो सांत फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो साहेब हो बेश्टो सांत न्हय. ताचे जायत्यो मिलाग्र्यो आनी आमचे पाप साहेबान ताका एक सांत म्हणून डिक्लेअर करपाक बेश्टो सांत म्हणून डिक्लेअर करूंक ना लोकांनी. आमचे पाप साहेबान ताचे जायत्यो मिलाग्र्यो आनी इस्मितां पळोवन ताका एक सांत केला. आनी ती मेल्ली कूड न्हय पूण एक जीव सांत कसो आमच्या गोंयचे जमनीक राखूंक ताणें आमकां जायतीं 400 अदीक वर्सां सगळ्या वर्सांनी आमकां हे गोंयांक राखून दवरलेलें आसा. तर हांव म्हजी 2 उतरां सांगचे आदी तुमकां काळ सांगता देव बरें कर म्हणटा. आनी म्हजो एक चिटकावणी गोंयच्या सरकाराक गोंयच्या सीएमाक आनी तशेंच आमच्या क्रिस्ती MLA जे आमदार आसात ते भोव करून BJPक सपोर्ट करून आसा तांकां म्हजो केरीत उलो तुमी रिजायन जावचे आनी सीएमानूय रिजायन जावचे आनी बेगीनच वेलिंगकाराक अरेस्ट करून नॉन वेलेबल वॉरंट लावचे. ही 2 उतरां सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाब. जय सगळ्यांक तुमकां काळजाचे खोलायतात देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां न्ही देव बरें करपाक म्हणपाक गरज ना म्हाका कित्याक आमी सगळीं गोंयकार गोंयच्या मोगान लासतात म्हणूनय गेले. देखून कोणाकूय कितें उलोवपाक जाय आनी मॅसेज आमच्या सीएमा पावोवपाक जाय जाल्यार प्लीज तुमचो हात उबारचो आनी तुमी फुडें येवन उलोवचें. आतां आमचे एला उलयतले हांगासर. पयले सुवातेर सगळ्यांक हांव जेजूच्या नांवान हांव दिनवास दिता आयच्या दिसाच्या पासत. चड आमकां दूख भोगलें गोंय साहेबाच्या पासत आमचो मोगाचो सांत वेलेकारान ताका हे मोडे इस्पेना पोतून व्हरात म्हूण आमकां काळजाक धोको दिलो. हे खरेंच ही पयली मॅसेज हांवें पळयलें तेन्ना म्हज्या काळजान सारकें दूख भोगलें. हांव नोको जालें कितें चलता तें. मागीर हे सगळे व्हिडिओ पळोवन आमचे गोंयकारां भाव रस्त्यार गोंयां दुकानी आनी उदक जेवण पिवन आसतना रस्त्यार आसले. पूण हे वेलेकाराक चोराक वो चोर सुणे कास्ताचे हे आमचे गोंयचो सुसेग पिड्यार करूंक आयला. म्हाका दिसता तो गोंयकार न्ही म्हूण तो गांठी तो गांठी आनी ताका एकूच आमच्या फादराक बोलमेसाक रोखडी वॉरंट काडून ताका जेलीन घालो. आनी हे चोराक कित्याक घालूंक ना हे आमच्या गोंयचे साहेबाक ओकपान केलेल्याक हांव कार्ड सांगतान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आयलेले पासत. थँक्यू. Also, the government should remember that तुमचो एक very senior BJP minister had tried and cancelled our Good Friday holiday. Everybody knows. आमचो गोंयचो साहेब आमच्या पयलेही आसलो आणि आमच्या मागीरही आसतलो. पूण you all have all seen what happened to that minister. So at least have that fear in your heart. And we are all going to see what is going to happen to this fellow as well. Definitely. सारखे बाय पमेला हेच सांगपाचो आसलो. एकट्याक दाखयला दुसऱ्याक दाखोवन दवरला. आता म्हाका दिसता
म्हाका दिसता तिसरो नंबर कोणाचो? तिसरो नंबर कोणाचो? सारखे म्हटल्यार ते सजमतात देवाक पावर ना म्हणून. अरे बाबा खेळ करी नाका, खेळ केलेल्याक मेळना आनी तुमकांय मेळोक वोगोत नाका. ही जीभ आमकां देवान दिल्या ती बरें ते उलोवंक आनी बरें ते सांगूंक, पूण कांयच्या काय उलोवन लोकांची मनां आनी काळजां दुखोवंक न्हय. ही जीभ आयज उलयता आनी कशी पीट करता ती बंदूय करूंक देवाक वोगोत नाका. सारकें? आनी हे गोंयच्या साहेबान ह्या मनशाक दाखयल्यार पुरो. हो जो आपण जाणार म्हणटा न्हय आनी व्हडल्यो जॉर्जियाच्यो खबरो सांगता न्हय, हाणें म्हाका दिसता विजा मारून जॉर्जियाक वचून रावल्या बरें. तेका गोंया लुगार ना, तेणें सारकें म्हणलें वचून जॉर्जिया रावपाचें. आतां हेजे मुखार आनी खंयच्यो DNA गेले तो संवसार बरी ताटलो आनी मागीर ताका फंडींग आतां सरकार आहा तेणें गेल्या पुरो टूर करूं सगल्या जॉर्जियाक आनी वयत थिंगसर साका सोदूंक. इश्टानो गोंयचो साहेब ह्या फुडें वचून आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवण कितें दिवपाची? ह्या सुण्या भाशेन सांगपाचें ताची DNA करूंक जाय म्हणून ना. पूण आमी गोंयकार जाणात गोंयच्या साहेबान आमच्या पासत कितें केलां आनी आमचो भावार्थाचेर आसा. अरे बाबा गोंयचें एक्सपोजिशन जालें जाल्यार आमचो गोंयचो गोंयकारूच थंयसर वचून पळयात. सोशल मिडिया आख्खी भोगता, आख्ख्या संवसार भरीत लोक स्पेन ताचो गांवचो पुर्तुगाल म्हणो नाका खंयच्यान आख्ख्या संवसार भरीत लोक येता आनी थंयसर 100-200 लोक जायना, हजारांनी लाखांनी लोक जाता एक्सपोजिशनाक. एका मिनटाक आमचो सरकार म्हणटा हे पावट गोंयचे एक्सपोजिशन आमी व्हड कोत्तेले, बाब साहेबाक हाडटले आनी रोखडेच ते गुंटात आनी कोणाक किड्याक मुखार काडटात आनी गोंयची काळजां दुखयतात. असलो हो सरकार. आनी कोणाकूय तुमचो आवाज गोंयांत CMाक पावोवंक जाय जाल्यार मातशें फुडें येवचें. कोणाकूय उलोवंक जाय जाल्यार कोणाकूय. ओके, आतां आनीक एक आमचो यूथ रोहिस्टन हांगासर उलयतलो. हांव रोहिस्टन, हांव गांवान आल्दोनचो. आमी सगळे हांगा गोंयकार म्हणून उबे जाल्यात. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. फर्स्ट हो मनीस आहा तो हो DNA टेस्ट करपाक म्हणून हो कोण? आमचे वडील ना, आमच्या वडिलांनी साथ म्हणून कसो ताका हे केलो की ताच्यो मिलाग्री हात आख्या संवसार ताची प्रूफ आहा. ही इज अ लिव्हिंग सेंट म्हणून. आमचो पात्रोन तो गोंयचो, ताका कोणेनूच कितें म्हणूंक जायना. हो कोण? हे खंयचे सुणे? CM हाका पोसता. CMाक आतां पयशे आयले आसतले एक्सपोजिशन, तो वाटीत भोंवता सगळ्या हांकां आनी हेका फुडें काडला. हेका CMान पयलीं अरेस्ट करून हेका डायरेक्ट तळीपार हेका दवरपाचो ना, हेका नाच करून उडोवपाचो. आमच्या तो हातीक मेळना, हो आमच्या फुड्यान दिसत ना, हेका नावडो करून मारूंक जाय. हो सारको न्हू, हो आख्खो संवसार पाड घालतलो. सगळ्यांचे DNA टेस्ट करून भोंवतलो. हेका खबर ना हो कितें तो. हो नको आपलो कितें आपूण कोणाचो चेडो तो. एकूच माळे आहा, हेका सारको मारपाचो, हेका दवरपाचो ना. आमी अशें दिसता आमी गोंय आसूंक जाय पळय, हेका मारपाचोच कहो दिसता. आमचे शिस्ता रोगोस हेका दवरपाचो. हो जाणटो आतां काजार जाला, आतां कोम्यार येयला तो, सारको कोम्यार येयला. काडपाचें आतां शिस्ता. थँक्यू बाब, थँक्यू तुका. देव बरें करूं बाब तुका. खरेंच इश्टानो आमची तिंगा उलोवपाक कोणाक भिरांत ना उलोवपाक. सगळ्यांक कोण येयलो थँक्यू म्हणटा. आतां आमचो सगळ्यांचो मेन इशू आसा तो एरेस्ट जावपाचो आहा. आतां एरेस्ट जायना आमी हिंगासर नेक्स्ट स्टेप कितें आमचो, आमी इंडियन हाय कमिशनर कडेन या मोर्चा घेवन सेंट्रल लंडनाक या. आमी सेंट्रल लंडनाक या आनी लोकांक मारया हिंगासर. हो आतां इतलो लोक जाला 450 आनी लोकांक मारया. तुमच्या वतान ऑर्गनायज करा तुमी. एक स्टेप जावपाक एरेस्ट जालो आमी फक्त सुसेगाद. कितले मात या दोरात हिंगासर आमचो आनी एक नेक्स्ट स्टेप जावपाकूच जाय. सगळो गोंयचो लोक थिंगा पडटा गोंयांत. हिंगासर आमचो स्टेप जावपाक जाय एक तरी. थँक्यू.
फुडें वचून एक इनिशिएटीव घेवचोच पडटलो. ORS जायना जाल्यार सारकें तुजे बाब आमी फुडें सरून आमचे आतां पार्लमेंटान आमचे गोंयकार पावलेले आसात. व्हड आमकां भिरांत ना आनी गोवा जातलो फकत लंडन चालू आख्याच UKन सगळे गोंयकार आसा तांकां आमी उलो करतले. जाता तितले बेगीन जरी तर ह्या सुण्याचो ORS जायना जाल्यार आमी हे फुडें व्हरतले. आयज आख्खो संवसाराचो गोंयकार उठलेलो आसा. न्हय फकत गोंयचो, त्या गोंयच्या लोकांनी आमच्या पासत जी परदेशान आसात पोटाक वेगभर पोटाक लागून व्हांवतात तांकां लागून तांणी गोंयच्या साहेबाक लागून ती रस्त्यार येयलेलो आवाज तांचो ह्या सरकाराक आयकोंक येना. जाल्यार फायदो कितें हो सरकार आसून? कितें फायदो? कान आसून भेरे म्हणटात कसलो हो सरकार भेरो जाला आनी ते आतां फकत कान आसून भेरो म्हूण दाखयतात. पण ह्या गोंयच्या साहेबान ताका सगळ्यांकूय भेरे केल्यार पुरो तेन्ना सारकें कळटलें कितें. आतां आनीक एक पावट दितात आनी कोणूय जो उलोवंक सोदता आपली मेसेज पाडोवंक सोदता गोंयच्या सरकाराक प्लीज तुमी फुडें येवन आपली मेसेज पाठोवची. प्लीज कोणूय आसा जाल्यार मातशें हात उखलून फुडें येवचें आनी उलोवचें. ओके बरें. पयलो लेस्ली तूं आतां तुजो काळजांतली भावना सारकी आख्खीच भायर काड. Come on, Leslie. अशें मरे दोन्ही सायडीन दोन युक्ती आसलेले गोंयकारांक सांगता अशें मरे तांकां आनी ते मदो ना एका मदो न्हू जाल्यार आमी लासून तांकां गोबर करूया हे भाशेन तांकां म्हणटा धावणाचे मदर हे भाशेन तांकां हे भाशेन लासून आमी
इश्टानो पयले सुवातेर हांव तुमकां काळजाचे खोलायतान देव बरें करूं म्हणटा आनी चड देव बरें करूं म्हणटा हो आवाज उठायल्ल्या पासत आनी फुडेकार घेतलेल्या पासत बाब मिरान आनी ताच्या फॅमिलीक मिरान बाब मातशें तुजे थंय हांगा येवंक मागता एक किट्टी उजाची उडची गरज आसता ह्या मनशान ती किट्टी उडोवन आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक एकठांय केल्यात म्हणून ह्या मनशाक आनी ताच्या फॅमिलीक देव बरें करूं म्हणटा आनी हो आवाज आमचो गोंयभर पावल्यार पुरो म्हणून आमी मागता मिरान बाब तुजी 2 उतरां देव बरें करूं सगळ्यांक एकूच सुत्रान काल 9 हांवें ही किट्टी उबारलेली पयले आमचे कावन्सिलर दलिवाला ताका सांगले आमच्या गोंयांत अशें प्रॉब्लेम जाला तेणें सांगलें मिरान गो अहेड फुल ग्राउंड तुका आसा म्हूण ताका देव बरें करूं त्या उपरांत हांव आमच्या बंडीक मेळ्ळो बंडीक सांगलें बाबा हांवें प्लॅन केला मातशें तुका हेल्प जाय सोमेशाक सांगलें सोमेशान गेलें पिटर आनी जाय सांगतलो जाल्यार जायतीं नांवां आसा म्हणजे सांगोंक जायना सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं हांव चड उलयना 2च पॉयंट उलयतां तेणे हे माकोड न्हू माकोड पासून शिकयल्यार सोंसवता आमचो एक माकोड आसलो गोंयांत तो सगळे घर भोंवतालो घराचेर वयर वयतालो केन्ना माकडाक केळे दाखयले एप्पल दाखयलो तो येवन खांद्यार बसतालो पूण हो माकोड न्हू माकोडाक एका माकोड म्हणून माकडाक अकमान करचो न्हय दुकोर पासून न्हू दुकोर खावंक उपकारता एका आनी नांव ना तूं आयक सीएम बाब तुका एक सांगता तुवें इतलो पोलीस फोर्स गोंयकार क्रिस्तांवांक आनी कोंकण्याक आनी मयुरांक घातला रस्त्या वयले धांवडांक तो तुवें वेलिंगकाराक जर घातलेलो जाल्यार वेलिंगकार केन्ना सांबाळपाचो हांव आनी चड कांय उलयना लोक सगळे जाणा तूंय जाणा आनी लोक सगळे जाणा तशेंच वेलिंगकार सांगतालो ताजो हात कापून रोमांक धाडला खंय धाडला तेका कांय खबर ना बाबा ती हाताची मिलाग कितें ती ते हातान रोमान वचोन हातीन बरयल्ले ते जीव हात तो माकडा 2 वार तुका शिको पासून तुका गिन्यान ना असलो मनीस तूं दुसरे फावट आमच्या क्रिस्तांव धर्माक उपमान केलो जाल्यार बरें जावचें ना तशें दुसरो पॉयंट तूं सांगता सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हण तेंचे लाळयो कसो म्हणतो तेंचो लाळ हातालो म्हणतो तूं उलयता न्हू सांबाळून उलय कित्याक एक फावटी आमी उठोत तुका आनी मेळचो ना तूं आनी दुसरें हे सावथाक मातसो तूं येयनाका देवा खातीर मागता हे सावथाक तूं कसोच येयनाका पर्रेकारान तुका RSSाक पयस केल्ले पर्रेकार तो मरून गेलो बाबडो तेणे आमचे चड हे जाल्लो सेंट फ्रांसीस झेवियराची हॉलिडे काडूंक पूण ताका तो गेलो फॉरेनार गेलो तेंचे आमकां खबर ना पूण तूं फुडाराक केन्नाच गोंयांत सावथाक येयनाका सावथाचे लोक चड चावलेले आसात तुम्ही देखून ताका लागून तरी भिवून येयनाका आनी दुसरे सरकाराक एकूच प्रार्थना करता एकूच प्रार्थना म्हणजे आमचे एक्सपोजिशन टील जानेवारी पासून ताका तडीपार करपाचो हे आमचे सगळ्यांचे हांगातान मागणे वय काय ना सगळ्यांनी एकूच 24 वरांमध्ये इतलो लोक येयलो आनी बरेंच तुमकां सेंट फ्रांसीस झेवियराचो मोग आसा म्हूण तुमी दाखयलो म्हज्या आनी म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान म्हज्या फ्रेंडाच्या नांवान इश्टाच्या नांवान आनी बंटीच्या नांवान सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं सेंट फ्रांसीस झेवियरान तुमच्या फॅमिलीचेर बेसांव घालूं San Francisco Xavier, Ora, Rati Samjat Wagan, Lasera, Besau Gasaya,
तशेंच आमचे हांगा क्रिस्तांव मुस्लिम आनी हिंदू भाव एकवटलेले आसात तांकांय देव बरें करूं आमचो गोंयचो साहेब एकटोच कोण तो सांव फ्रांसीस शावेर आमचो ताच्या बरोबर आनी दुसरो कोणूच जावचो ना कित्याक हो आमकां राखता हो आमकां सांबाळटा गोंयचो साहेब कोण देव बरें करूं सगळ्यांक तुमकां तुमी हांगासर आयली म्हणून आयज आमी युथांनी ह्या जाणवाय दितेल्या जोड्यांक आमी शिक्षण दिवचें पडटा आतां हेंकां शिक्षण आमी दिलें जाल्यार आमी प्रोफेसर जावचे पडले आनी तेणी आमचे शाळेन येवन बसचें पडलें शिकोवंक सगळ्यांक हांव मागता एक फोटो सगळ्यांनी हे वाटेन येवचे सगळ्यांक हांव मागता सगळ्यांनी हे वाटेन येवचे प्लीज सगळे ह्या पोस्टराच्या फुड्यान सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या फुडें आमी हे जायना जाल्यार fun hitting them with Somesh. So आता आमगे मीटिंग जाली काबारा सगळे येयली तांकां थँक्यू सगळ्यांक आनी बरें जालें. It was fun hitting the poster. की सांगता चोय. It was fun hitting the poster with my shoes. तो बंद करताले आमी पयलीं मारले बरें न्हू ताका. पूण जोत्यान खूब सारे shoes. It was hanging. I just threw it on the floor. I was shivering. I was on my socks. Video हिंगा एंड करता ओके. सगळी तुमी मागाय सगळी गोंयसाहेब आसो ते आणि सांगना तुमकां कांयच लायक शेअर एंड चॅनला कितें करपाक चल बाय.